आणि इंजिनियर असा त्यांचं just call him. इंजिनियर असा पूर्ण नाव त्याचं नाव Amjad, assistant engineer PW. State PWD has body refuse झाला एक इंजर्ड अमजद नाही आरटीसी पी लाईन इन्स्पेक्शन केलं साहेब सगळ्यांक घेऊन सगळे लोक असलेले होते सगळे आणि तांकां सांगलेलें आमी 8 दीस पयलीं की बाबा असो असो इश्यू जातलो म्हणून सांगलेलें मरे आमचे तूं सांग कॉन्ट्रॅक्टर खंय तो आनी तेणें आमकां कितें उतार दिलेले कंप्लीट करता म्हणून सांगलेलें ताका सांगलेलें असो इन्सिडंट जातलो तुमी इट इज ऑल दॅट कॉन्ट्रॅक्टरान सगळ्या त्रासान घातलेलो आसा तो कॉन्ट्रॅक्टर हो प्रपोजल जो असलेलो आमचो तो हायवेचो आमचो स्टेट डिपार्टमेंट हायवे अलॉंग विथ एम आर एम पी No sir, this is नॅशनल हायवे PWD national highway. नॅशनल हायवे नॅशनल हायवे PWD नॅशनल हायवे along with the contractor on 6th May I had an inspection and I had warned that so incident is coming to happen. This similar incident what I was talking about the day we had done the same and I told them and they have promised us that I will finishing this work before 15 which is not done. One expired, one is injured. Slight injury. He walked. Another. So two people were basically trapped and one person. No, madam. Three I'll tell you trapped. exactly. What happened? One fellow had gone inside. Reached for the steam. Huh. Three were outside. So when they saw this coming down, they rushed out. So who was The there one who inside? was inside to got do the trapped. Literally the centering plates. They were trying. After PWD said, If there is any other alternative roads let the police do the formalities and after that, 45 minutes. Good afternoon. A retaining wall was being constructed by NHPWD to ensure that landslide would not happen. There was a stretch of 2 kilometers where in that area they have identified certain spots where landslide was supposed to happen, and the work has commenced like few months back. Excavation was completed like 8 days back. However, because of yesterday's rain, they were not able to do the steel railing and other work. Now today, when the laborers have entered that property to do the steel railings and other carry on with the rest of the work, because of yesterday's rain and the instability caused because of the rainfall, the soil has come down, and that is why the person got trapped in between. And unfortunately, one person is deceased, and the other one person is taken to the hospital. He's having minor injuries. So we have given instruction to PWD to ensure that this work is being completed in a time-bound manner before the monsoon, in another 1 week or 2 weeks. And in the entire stretch also, we have asked them to ensure the steel railing and other precautionary measures are being installed in another 1 or 2 days, so as to ensure that no other casualties or risks are being posed to the people. So since it is PWD ka work, I don't think I'm the technically the right person. But they were telling since it is steep cutting and all, there was a congestion or there was a requirement of land which was not given. That is because of which it has happened. All those things technically sound authorities will be coming further. 45 minutes after the Panchnama is done, we will be removing the sand, and in between if there is any emergency, we will be tying up with MPT to permit the people. So in 1 hour this should be cleared. सगळ्यांत पयली जी ट्रेजेडी जाली आनी हो जो लँडस्लायड जाला हे खरें तो खूब वायट गजाल जी घडला आनी कंटिन्युअसली फॉर लास्ट मोर देन 6 months आय वॉज आफ्टर द कॉन्ट्रॅक्टर आय हॅड अ मिटींग विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत आनी आय हॅड ब्रीफ देम एवरीथींग जस्ट रिसेंटली ऑन 6th May with the entire PWD staff, they
येईची सगळ्यांक घेऊन हांवें हांगा इन्स्पेक्शन केलेलें अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर आनी तांकां हांवें वॉर्न केल्लेलें कित्याक बाबा हे 100% लँडस्लायड जातलो एकदां पावस स्टार्ट जालो काय आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेले कित्याक बाबा बिफोर मनसून आमी हे कंप्लीट करतले म्हणून आनी मनसून काल आमी पयलो पावस येयलो आनी कालच्या एका पावसान आयज आमी पळयता कितें हांगा लँडस्लायड जाल्लो आसा आनी जो एक लेबरर आसलेलो तो हांगा एक एक्सपायर जाला आनी बाकीचे 3 लेबरर टोटल 5 लेबरर हांगा काम करताले बाकीच्यांक मातशी मायनर इंजरीज जाला बट आयज एक मनशाचेर जीव गेल्लो आसा आनी हेजो जर कोण कारणबुद्ध आसा आनी कोणाक जर आमी लायबल धरपाचें आसा जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर हांव जाणा हे कॉन्ट्रॅक्टरान जे हिसपान हे काम इतले स्लो हांगा चलयलेले आसलेले की आमी पळयलां हांव पोते सगळे PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा रितीश आनी सगळे जाण आसा तांकां हांव सदांच सांगतालो की बाबा इन्सिडंट जातलो म्हणल्यार जातलो आनी तेच्या लागून मेक फूल सर्कलच्यान वयर पर्यंत आमी इन्स्पेक्शन केल्लेलें आनी हे आमचे हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येता आनी हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येयल्या कारणान ते कंटिन्युअसली ते कॉन्ट्रॅक्टर कडेन फॉलोअप करतले आतां तो कॉन्ट्रॅक्टर येना कॉन्ट्रॅक्टर तो केरला केन्ना हांव ताका फोन मारलो जाल्यार तो केरला नाजाल्यार गोंया भायरूच आसतालो हांगा तो प्रेझेंटूच नासतालो लेबर घालून सुद्दां जे 4-5 लेबर घालून सुशेगाद काम करतालो हे जे काम पळयता हे आतां न्हू आतां गेले 1 वर्स जालें हे काम चालू आसा रायट फ्रॉम आमचे सडा जंक्शन टू आमचे हर्बर पर्यंत हे काम आसलेलें आनी हे काम स्टार्ट करच्या पयलीं सुद्दां हांवें कमीच फावटी 4 फावटी स्वता वरसून सकलच्यान वयर वचून इन्स्पेक्शन केलेलें कित्याक तेन्ना अरावंड 500 झाडां मारपाचे आसलेले ते जे तांकां ऑलरेडी NOC आसलेली बट तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलें तुमकां खबर आसतलें म्हाज्या बरोबर येवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांगा इन्स्पेक्शन केलें आनी तेन्ना ताका सांगलें इतली झाडां मारपाक दिवया नाका आनी परत मागीर आमी इन्स्पेक्शन करून वी हॅड टोल्ड देम ओन्ली 35 झाडां आमी हांगा कट करतले म्हणून जी मेन एक्चुअली ऑब्स्ट्रक्शन येताले आनी त्या प्रमाणे आयज पर्यंत 35च्या वयर झाडां तांकां मारपाक दिवना आमी आनी आयज जेन्ना झाडां मारूना बट जे हिसपान तेणें एक्सकवेशन केलां हे एक्सकवेशन तूं पळयतलो स्ट्रेट केल्लेलें आसा हे एक्चुअली एक्सकवेशन म्हणटा तें स्लांटींग आसूंक जाय आसलें आनी जे हिसपान तेणें एक्सकवेशन केलां ही फूल एरिया म्हाका दिसता परत लँडस्लायड जातली 100% ते मनसुनाच्या पयलीं जावना जाल्यार सो हे आमच्या लोकांक हेजे भितर कितें आसा लायफाक डेंजर जावन पडलो आसा आनी हो जो रस्तो करतालो कित्याक फुडले फ्युचर चिंतून गोवोरमेंटान हो रस्तो घेतलेलो कित्याक आमी पळयता हांगा क्रूज टर्मिनल आसा क्रूज टर्मिनलाचेर थंयसर गेस्ट येता नॅरो जो रस्तो पयलीं आसलो तुमी पळयला कितलो नॅरो रस्तो आसलो सो हो सगळें करपाक लागून बरें फुडें जावचें म्हणून तेजे लागून हे काम फुडाकार आमच्या गोवोरमेंटान घेतलेले अंडर सेंट्रल गोवोरमेंटाच्या अंडर घेतलेले आमी ते आनी आयज जो इन्सिडंट जाला खूब दुख्खद इन्सिडंट जाला आयज आमच्या बरोबर सगळे साऊथ गोवा कलेक्टर मॅडम हांगा उपस्थित आसा आमचो चीफ ऑफिसर आसा आमचो SDM आसा आमचो मामलेदार आसा PI आसा DYSP आसा आमचे सगळे फायर ब्रिगेडीचे लोक आसा सगळे जाण हांगा येयलेले आसा आनी फक्त आतां आमचे साऊथ गोवा कलेक्टरान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा इमिजिएटली बिफोर 25th हे काम कंप्लीट जावंक जाय म्हणून आनी आतां पळोवया ते कितले बेगीन काम करतले कित्याक हो फुडें ना जाल्यार आमच्या लोकांक खंय तरी त्रेत आसतलो कित्याक आमी एवरी इयर पळयता कित्याक खंय तरी बारीक ना जाल्यार एक मोठो लँडस्लायड ह्या एरियेन जातालो गेल्या वर्साचो जाला तेच्या पयलींय जाला सो तो बारीक जातालो आयज हो पळोवपाक गेलो एक व्हडलो फूल रस्तो ब्लॉक जाला असो केन्नाच जावनासलो इतलो व्हडलो बट हो फर्स्ट टायम जाल्लो आसा असो तेज्या लागून हांव मागता आमचे बाकीचे सगळे मुरगांवच्या लोकांक खंय तरी तांकां कॉपरेट करुया आमी बट आयज जर कोणाक जर आमी ब्लेम करतले आनी कोण ताका रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा कित्याक तेच्या लागून डिलेयाक लागून हे सगळो इन्सिडंट घडोवन येयलेलो आसा एक व्हेरी सॅड की तातून वी हॅव लॉस्ट वन वर्कर आनी दोग जाण ऑल्सो ट्रॅप्ड आशिल्ले दे रेस्क्यूड आनी आनीक इंजर्ड आसा दिस इज वॉट आय हॅव गॉट इन्फॉर्मेशन नाव फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर बट बॅकग्रावंडान तुमी पळयशात जाल्यार यू सी द कॅरेक्टरिस्टीक ऑफ द सॉयल इट लुक्स व्हेरी पोरस आमी पळय गोंयान फामाद आसा आमचे चिरे बिरे तसले ते कितें जाता ते सदां फुसफुसीत आसा सदां उदक एब्जॉर्ब करता आनी त्या खातीर हाचेर अशें काम करतना यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन इट इज अ व्हेरी अनसायंटिफीक वे ऑफ वर्किंग हातून कांय तकली वापरूंक ना
जेन्ना अशें स्टीप जेन्ना हिलॉक आसता दोंगर आसता ताका स्टेप्सांनी कातरपाक जाय. हें डायरेक्ट फास्ट करपाक टायम सेव करपाक पयशे सेव करपाक हें अशें करतात आनी दॅट इज वाय द लँडस्लायड टेक्स प्लेस. आनी हांगा तर पयशा इतलीं झाडां आसा दॅट मिन्स ही हाचे पयलीं झाडां आशिल्लीं ती कापले आसतलीं. सो दॅट मिन्स द स्ट्रेंथ पळय आशिल्लें तो बॉन्ड आशिल्लो रुट्स पळय वेता न्ही पळय सॉयल गड्ड धरता पळय ती पयलींच म्हाका दिसता लूज आशिल्ली. त्या झाडां कापल्यान हांगा आनी म्हाका दिसता प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की लँडस्लायड अशें जायना कशेंय जायना तें. खुबश्यो मिस्टेकी जाता ताजे पयलीं म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान मे बी परमिशन दिलां आसतलें झाडां कापलें सपोज दिवंक ना जाल्यार इट इज अनदर वायलेशन ऑफ द लॉ. दुसरें विदाउट स्टेप्स कापला म्हणजे प्रिकॉशन घेवना आनी दॅट इज वाय वी हॅव लॉस्ट वन लेबरर. सो हांव ऑथॉरिटी कडेन मागता सारकी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशन करपाचें आनी अशें कितें करतात पळय दे रशिंग इन टू सम प्रोजेक्ट्स हाचेर 10 फावटांनी चिंतपाक जाय. हें फर्स्ट टायम जायना हाचे पयलीं जालां वर्साचे वर्सां हें जायत आसा. सो वी वील बी टेकिंग अप दीस मॅटर इन एनी केस. म्हणल्यार 30 एप्रिलाक आमी ऑथॉरिटी एक्चुली लॉंग बॅक आमी ऑथॉरिटीक लेटर केल्लेले की हांगा बाबा हे डेंजर आहा तुमी जे करता पळय ते रॉंग सगळं प्रॉपर प्लॅनिंगार करा म्हणून लेटर केल्ले आनी 30 एप्रिलाक इन्स्पेक्शन सुद्दां दवरलेले. ते ऑथॉरिटीज येवन फॉरेस्टाचे येयल्ले आनी PWD रोड्साचे येयल्ले आनी तेंच्यानी इन्स्पेक्शन सुद्दां जालें हांगासर. आनी आमकां तेन्ना तेणी सांगलें कितें आमी हांगासर आनी झाडां कट करपाना काय ना म्हणून. आनी तेंच्यांनी हांवें म्हणलें तुमी परमिशन दिला काय विचारलेलें हे सगळें हिल कटींग हे करपाक ना ते वर्बली दिला म्हणटाले. हे वर्बली कसलें परमिशन हे आयज पळय 2 जाणांची लायफ केल्या. हांवें जस्ट 2 दीस पयलीं सांगलें ते सांगून गेले आमी काम बंद करतले. 4 दीस पयलीं हांगासर झाडां कटींग करपाक परत स्टार्ट केल्ली ते सुद्दां हांवें म्हाज्या व्हिडिओन मेन्शन केला. आनी आयज ही लायफ केल्या हो तो PWD इंजिनियर कोण आसलो पळय तेंच्यांनी आनी तेजे ऑथॉरिटीज जेंच्यांनी परमिशन दिलें हे तेजे रिस्पॉन्सिबल आहा. आनी हे जे आमचे गव्हर्नमेंट हे जे आमदार बिमदार हे जे चल्ला ते खंय न्हिदले हे आमदार हे पळोवपाक जाय. ही शेडू माती ही नॉर्मल माती शेडू माती ही पडटली कोसळटली हे सगळी नॉलेज आसपाक जाय. थंय एक रिटेनिंग वॉल घातल्या ती पडटा ते प्रॉपर प्लॅनिंग नासतना कामां चल्लेली आहा. हे सगळे बंद जावपाक आतां हेजी फॅमिली कोण पळयतलो ते इंजिनियर जे कोणी परमिशन दिला पळय कोणाचे भिवन तांकां रिस्पॉन्सिबल दवरपाक जाय. हे जे चल्ला हे अंधाधुंद चल्ला हे BJP गव्हर्नमेंट आहा पळय सगळे वाट लावपाक येयलेले आहा. हे जी गरज नासलेली हे कोणा खातीर करता. हांगा आमच्या पब्लिकाक जो रोड आसलो तो इनाफ आसलेलो हो खंयचे हे हांकां दिल्लीकारांक हे करूंक येयला हे कोल कंपनीक हे सर हे सगळे करपाक येयलेले आहा. हे जे चल्ला ते रॉंग आनी हांव मागता लोकां कडेन असल्यांक घरा बसोवपाची गरज आहा. हो आमदार आमचो हांगासर आसता काय ना तो खबर ना. तेणी हे पळोवपाक जाय इतले कटींग थंयसर तो खंय न्हिदला तेणी येवन पळोवंक जाय हे कितें चल्ला काय हांवें लायफ केल्या स्वता आनी कितें न्हू म्हाजें कोण न्हू तुजो कोण न्हू तो एक मनीस एक फॅमिली ताका बाबडे भुरगीं आसतली कितें आसतली तो पोटा खातीर एक काम करतालो तो आयज बाबा लेबर जावन तो मेलो आयज तेंचे फॅमिली कोण पळयतलो. गव्हर्नमेंट कितें रिस्पॉन्सिबल घेता हेजी हे सगळे मरे हेंचे हे सगळे बंद जावपाक जाय. असले गव्हर्नमेंटा कडेन असले आमदारांक घरा धाडपाची गरज आहा. 100% जातले. एक कोण 5th 6th भुरगो सुद्दां सांगतलो हे परत जातले. ज्या हिसपान ही माती आहा न्हू ही शेडू माती ताका नॉलेज आसपाक जाय. ही माती शेडू माती ताका मातशें उदक लागल्यार ती फुकता. आनी ते दीस तो इंजिनियर येयलो ताका सांगलें अरे बाबा ही शेडू माती हांगा सकयल झर आसा ही झरान ते उदक तुमी वचपाची वाट बंद केली ते उदक ती मुजतले आनी थंयसरूच तो उदक बॉप करून फुटतलो म्हणून दोंगर. आनी सेम जालें हांगा हो झर आसलेली नॅचरल झर हांगातले आमचे सडायले लोक हांगा वचून उदक व्हरताले. हांगा ते पाणी आमी पिवपाक यूज करताले. हांवें ताका सांगलें तो म्हाका सांगता आपूण ब्युटिफिकेशन करतलो. हें ब्युटिफिकेशन कोणाची लायफ उडोवप ही ब्युटिफिकेशन ते इंजिनियरांक पयलीं धरून हाडपाक जाय हांगासर तांकां रिस्पॉन्सिबल दिवपाक जाय. हेंच्या फॅमिलीक आतां पळोवपाक तांकां घालपाक जाय करून ते खंय तरी सुदारतले. ना जाल्यार हे आमचे गोंयची गव्हर्नमेंट वाट लायता ती लायतात हे इंजिनियर सुद्दां वाट लायतले.